हांगासर हांव ह्या काळखान वचत रावता, दिवल्यो पेटयता आनी म्हाजो टायम हें करता. पंचाक आमच्या फोन केलो, ते खांबे आयले तशें कितें तो भियोनाका तूं, हांव लायट तुका दितलें अशें म्हणून तें आस्वासन आमकां दिता. तितून बायल आमची दुयेंत पडली आनी तिका गरमेन रावंक जायना म्हणून ह्या झाडापना त्या झाडापना खुर्च्यो दवरून दवरून आमी दीस काडले. काल आमी तुमकां दाखयलें येसो प्रभू गांवकरवाडा उजगांव हांगा रावपी जेका फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन तशेंच वॉटर कनेक्शन ना. आमी ह्या विशयी उलोवपाक थळाव्या पंचाक मेळ्ळे. तेंचें म्हणणें अशें आसा. सो ही बातमी आमी खोलायेन जाणून घेवपाक लागून आयज आमचे मदीं हांगा आसात ते गांवकरवाडा जो उजगांव जो वार्ड आसा त्या वार्डाचे पंच मेंबर मॅडम रेश्मा मटकर. सो तेंचे कडेन आमी जाणा जावन घेवया की नक्की प्रकार कितें आनी कित्याक लागून तेंचे थंय इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जें आसा तें तेंकां अजून पर्यंत मेळूना. सो मॅडम अशें कितें जालें की तेंकां अजून पर्यंत इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन मेळूना? गेली 9, 10, 15 वर्सां म्हाका दिसता तो थंय रावता आनी 15 वर्सां जाली तेका लायट ना. आनी पयलींचो पळय जो पंच आसलो न्हू तेणी तेका लायटीचें कनेक्शन कशें दिवंकूय ना. जेन्ना हांव पळय निवडून आयलें न्हू तेन्ना हांवें तेका सांगलें की तेजी पयलीं वचून तेजी परिस्थिती सामकी गंभीर आसा, म्हणजे तेका लायट ना, नळ ना, कांयच ना. मागीर हांवें तेका कितें सांगलें, हांव पळयतां, म्हाका ट्राय करता आनी तुका लायटीचें कनेक्शन दिता. मागीर आमी जेन्ना मिटिंगेक रिजोल्युशन घेतलें आनी हांवें ते खांबे पास केले आनी खांबे पास करून जेन्ना फस्टूच हांवें तेका लायट घातली हाडून, खांबे घातले हाडून. मागीर तेका मागीर तेजी कंप्लेंट केली. पयलींचो पळय म्हाजी पंच आसा न्हू तेणी कंप्लेंट केली इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक लागून. मागीर म्हाका फोन आयलो अशें अशें तिका लायट हाडयता म्हणून. मागीर हांवें चवकशी करून चल जाल्यार तेजे इल्लीशी 100 मिटर खाली 100 मिटर तेका तेजी जमीन आसा पंचाची. मागीर तो तेका आपूण तो कनेक्शन तेका दिना अशें म्हणून कंप्लेंट जे केली. मागीर जालें, हांवें खूब ट्राय केली, पंचायतीन हें केलें आनी हो तेंचो घरचो मॅटर. जो पंच पयलींचो आशिल्लो तो तेजो भाव, चुलत भाव, म्हणजे तेंचे घरगुती हें. तरी पण हांवें आतां ही मनशाक लायट ही जायच पडटा न्हू, लायट उदक हें जायच. आनी मोदी सरकारान सुद्दां केला की लायट उदक हें लोकांक दिवपाकूच जाय. तशें म्हणून हांवें ती लायटीचें कनेक्शन हें केलें, पूण तेणी ती आडयली. असो आनी बाकीचे हांवें उडयेर म्हणटा थंय कल्लपात अशें 2-3 कडेन बाकीचे लायटी म्हाज्यो जाल्यो आनी पेटोकूय लागल्यो. सो आनी तेका लागून आतां हेजी कित्याक लागून कितें तेच म्हाका खबर ना. तेंचे घरगुती मॅटर म्हणटकूच हांवूय मातशें आतां ओगी रावलें हें करून. तरी पण हांवें तेका आतां दुसरी ट्राय केल्या. काल तेजे ते खांबे सगळे ते घेवन गेले. मागीर हांवें जेवीक फोन केलो, अशें कशें सर म्हटलें. तर तरी पूण पळयता म्हणलो वन फेस बी मेळटा जाल्यार तेका पळयता अशें म्हणून सांगलां. हांव तेजी ट्राय करतलें ना न्हू अशें. कित्याक जे पळय पंच असो निवडून येयला न्हू तेणी कितें तरी बाबा 5 वर्सांनी कितें तरी काम करपाक जाय. अशें लोकांक काळखान दवरपाक जायना. सो आता ऑफिशियल स्टेटस असो कितें आसा? तुमी म्हटलो घरगुती मॅटर म्हटलो, घरगुती मॅटर ते सायडीक धरया, पूण ऑफिशियल स्टेटस असो कितें आसा आतां सद्याक? ती कितें जालें तेजी जे फाटल्यानचो वाट गेले न्हू, सो ते वाटेक खूब जाण आसा. म्हणजे तेंची प्रॉपर्टी मागीर म्हाज्या भावाची आसा थोडी प्रॉपर्टी आनी थोडी अशें. म्हणजे तेका ती हांवें तेका कितें म्हणलें, तूं तेंचे कडेन एनओसी घे, पळय ते कितें करता जाल्यार. पूण तेका ती एनओसी दिना काय खबर ना. हांवें तेका विचारलें तुमी मातशें तेका दिया लायटीक लागून. पूण हेणें तर पयलीं हाडयलें जाल्यार ते कशें दितले अशें आसा न्हू. ती तेंची प्रॉपर्टी आसा मागीर तेजी ती प्रॉपर्टी अशी. आमी सरपंचाक ह्या बाबतींत मेळून विचारपाचो प्रयत्न केलो, पूण सरपंचा कडेन आमचो संपर्क साधलो ना. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट जेई खंय इलेक्शन ड्युटेक आसा. 27 एप्रिलाक येसो प्रभूच्या धुयेचें लग्न. ताच्या पयलीं तेंच्या घरान उजवाड हाडपाचो आमचो प्रयत्न चालूच आसतलो. तोपर्यंत पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह.